स्मार्ट सिटीच्या नावान पक्ष अशे लुटपाचे काम चल्ला अशें आमकां दिसता। एक एक काम 3-3, 4-4 फावटी घेवप म्हणजे या लुटाची लूट ही बिंदास लुटपाचें काम चल्ला। आजचो बोटो सामको हांकां असोच दिल्ल्या भशेन जाला आनी हाका विचारपाचें ना कोण कांय ना। कितलीं वर्सां जालीं विदीन सप्टेंबर खंयचे ऑक्टोबर खंयची तारीख खंयचो म्हयनो दितात। आमी लास्ट टायमार व्हिडिओ करताना तेन्ना सांगलेले प्रेसाक सांगलेले आमी की खंयची सप्टेंबर खंयचो मे म्हयनो खंयचो ऑक्टोबर ह्या वर्साचो का फुडल्या वर्साचो का आनीक 10 वर्साचो हे पळय ताकाच लागून आमी म्हणटा ते कित्याक हेंचें काम हेंचे पळय तोंडांतून उतरां भायर सरता ती कांय सारकी सरना। टायमार हेंचें कांयच आसना हे परत परत लोकांक त्रास आनी ह्या पयशांचो वापर सगळ्या वाटेन नाशाडी। काम जे चल्ला 3-3 फावटी 4-4 फावटी हे काम चल्ला हे तुम्ही आता पळयल्या हे म्हाका दिसता 3ऱ्या फावटी पडला। हे सिवरेज लायनीचे जे काम आसा ते परत परत म्हणजे तांकां थाव कितें आसा तो सारको लागनासल्या कारणान हे परत परत काम करपाचें आसा। इंजिनियराक म्हाका दिसता कितेंच खबर ना ताका कशा रितीने इंजिनियराचें काम करपाक जाय कितें मुवमेंट आसा खंय बारीक काम करूंक जाय खंय व्हडलें काम करूंक जाय कसलें उदक हे म्हणजे सिमीट कितलें वापरूंक जाय खडी कितलें वापरूंक जाय हेंच ताका ज्ञान ना। म्हणजे ताका ज्ञान नासल्या कारणान हे सगळें अशें जाता। 3-3 फावटी वेस्ट ऑफ मनी काम चाललेलें आसा। स्मार्ट सिटीचे वेस्ट ऑफ मनीचे काम चाललेलें आसा। हे आतां पळयना तुमी हो गटर हो परत तेंच्यांनी आतां गटर करतात तेच्या पळय ते 2दा जाले आनी हो ही आतां 3ऱ्या फावटी। हे टायल्स हो टायल्स पळया हो टायल्स इतलो बरो स्ट्रॉंग टायल्स हो खंय घालता परत हो आतां काडटात म्हणून देखावे हो हे सगळे काडप आनी दाखोवप खंय तरी हे करप आनी म्हणजे बेश्टो पयशाची वाट तितली लावपाची आनी मागीर दाखोवप इतले लांब रुंद बजेटाक मागीर दाखयतले कितें चल्लां हे। आतां पळय थोडे पयलीं कॉन्ट्रॅक्टराक म्हणून काम दिलें कॉन्ट्रॅक्टराक काम दिले उपरांत कॉन्ट्रॅक्टर बरें करूंक ना म्हणून म्युन्सिपाल्टीन परत त्याचो एस्टिमेट काढलो आणि परत त्याका म्युन्सिपाल्टीन म्हणून काम केले। म्हणजे कितें आसा जो बजेट तुम्ही पयली PWDक दिल्लो जेका जी सुडाका कोण तरी स्मार्ट सिटीचे जो काम करता तेका तुम्ही दिल्ले तो सारको करूंक ना म्हणून तेवटेन पुलिसा फुडल्यान तशेंच म्युन्सिपाल्टीन तो रोड केलो मागीर तोय सारको धरून ना गटर पूर्ण म्युन्सिपाल्टीन बांधलो तेंच्यांनी बांधलेलो सगळं उडयलो उदक साचता उदक तुंबून उरता म्हणून परत तेंच्यांनी काम केले म्युन्सिपाल्टी म्हणजे डबल काम हे परत परत। अरे कॉन्ट्रॅक्टर कन्सल्टंट त्यांचो खंय तो दिसत ना कन्सल्टंट खंय लिपला खबर ना आपली आजेचो बोटो घेतलो गायब तो ताका कित्याक पडला सरकार आसा न्हू लोक आसा न्हू पैसे हाडून दिवपाक आनी हे करपाक अशा रितीने आनी हे लेबरांक हाडून तांकां हांगा काम करता तेंची भुरगीं हांगा आसता तेंची देखरेख कोणाक कळना ती भुरगीं झाडां हांगा बसता आझाद मैदानाचेर सगळी घाण जाता ते ते बसपाच्यो खुर्च्यो बिरच्या तेंचे पुसप ना काय ना एक कामगार धाडटा थंयसर ती बायली ती हांगा सारून मारता म्हटल्यार थंयसर कचरो पडटा थंय सारून मारता म्हणटा हांगा 2 जाणां तरी जावंक जाय आझाद मैदान हेंचो धूळ वयल्यान थंयसर कितेंच नितळसाण ना। स्मार्ट सिटीच्या नांवान पक्ष अशे लुटपाचें काम चल्लां अशें आमकां दिसता। एक एक काम 3-3, 4-4 फावटी घेवप म्हणजे ह्या लुटाची लूट ही बिंदास लुटपाचें काम चल्लां। आजचो बोटो सामको हांकां असोच दिल्ल्या भशेन जाला आनी हाका विचारपाचें ना कोण कांय ना। आमदार खंय आमचो हो खंय म्युन्सिपाल्टीचो मेयर आहा तो खंय कोण ना कन्सल्टंट खंय हेंच्या वांगडा इंजिनियर खरें आसपाक जाय हे लेबर आहा हेंच्या वांगडा कन्सल्टंट नाका तांकां बाबा तुमी अशें करा तशें करा ते कितें शिकल्या तेंचे ते हे गांवठी काम करतले अशें कर आनी तशें कर वांगडा रावंक जाय खरें म्हणून जाल्यार काम करतना ट्रॅफिकाची जातलीच न्हू। अरे आमी परत परत अशा लोकांक त्रास केले ट्रॅफिक जाम जातली ट्रॅफिक कित्याक जाम जावचें ना हे 3-3, 4-4 फावटी जाता अजून कितें सारकें काम केला कितलीं वर्सां जालीं विदीन सप्टेंबर खंयचे ऑक्टोबर खंयची तारीख खंयचो म्हयनो दितात। आमी लास्ट टायमार व्हिडिओ करताना तेन्ना सांगलेले प्रेसाक सांगलेले आमी की खंयची सप्टेंबर खंयचो मे म्हयनो खंयचो ऑक्टोबर ह्या वर्साचो का फुडल्या वर्साचो का आनीक 10 वर्साचो हे पळय ताकाच लागून आमी म्हणटा ते कित्याक हेंचें काम हेंचे पळय तोंडांतून उतरां भायर सरता ती कांय सारकी सरना। टायमार हेंचें कांयच आसना हे परत परत लोकांक त्रास आनी ह्या पयशांचो वापर सगळ्या वाटेन नाशाडी
तितले हे सरकाराचे इंजिनियर असा सुशेगाद एसी रुमान बसतात. तांकां पुढून वचूंक ना. कितें आसा लोक बॉम्ब मारतले ते कोणाक मिनिस्टराक बॉम्ब मारतले आमचे कित्याक आमकां आजेचो बटवो मेळ्ळो आमी सुशेगाद आहा म्हणटा ते. खरें म्हणजे जाल्यार मिनिस्टर 5 वर्साचो. मागीर कितें आसा तुमचेच कडेन खातें तुमी सांबाळूंक जाय. कश्यो फायली करूंक जाय कितें करूंक जाय तुमी सगळें दवरूंक जाय. तांकांच जर खबर ना कसले नाका असलेले इंजिनियर घेतले आसतले म्हणून हे 3 फावटी काम करचें पडलां. क्वालिटी सारखी दिसता. हेच सांगतात कितले मेरेन टिकतले कितले मेरेन आता काम केला हे 3ऱ्या फावटीचे काम ना कितले मेरेन कितलो वगत रावतले हे सुद्धा आता तुका सांगता एक पावस जालो पळय हे बी गो सिमेंट पळय कशें मारला हांकां आतां खरें म्हणजे जाल्यार दोनी वाटेन ते सारके हे करूंक जाय आसलें. हे कशें हे सिमेंट मारप हे फातर मारप हे कसले हे कितें काम हेंचें अशें 3rd डिग्रीचें काम करप. ते पळय प्लास्टरींग आता तेंचें प्लास्टरींग पळया तुकी लायल्या भशेन म्हणटा तूं तुकीच लायल्या न्हू ही म्हणून तरी 3ऱ्या फावटी काम येयला न्हू. आज हे 3ऱ्या फावटी काम जावप हेका कारण कितें अशी बेश्टी थुकी लायता लायल्या जाल्या काम जालें अशें असलें करता म्हणून ते मातशें पाड पडला न्हू. अरे एक काम एकदांच जावपाक जाय आनी बरें जावंक जाय स्ट्रॉंग जावपाक जाय. तांकां 3 फावटी काम करचें पडटा. प्रत्येक स्मार्ट सिटी तांकां 3 4 फावटी काम करचें पडलां. तुमकां पळयला काकुलो मोला कडेन तुमी पळयले मागीर ते हेजे कडेन पळयले तुमी सांतिनेसा कडेन थंयसर पळयले सगळे वटेन अशें खंय ना ते सुलभ हेचे ओपन केल्ले तेंचे उदक कशें वयर येतालें लोकांच्या आंगार बिंगार पडटालें तुमी पळयलें. तेंचें काम जें आसा जे खरें म्हणजे जाल्यार स्टार्टिंगचे इंजिनियर कोण आसलेले पळय तांकां खरें म्हणजे जाल्यार आपोवंक जाय आसलें खंयसून लायन आसा कितें लायन आसा उदकाची लायन खंय आसा सिवरेज लायन खंय आहा हेजो पयलीं खरो म्हणजे जाल्यार अभ्यास जावपाक जाय आसलो. तो कन्सल्टंट आहा ताका धड कांय खबर ना ताका आजेचो बटवो मेळ्ळो तो गेलो. हांगा उदकाची आनी सिवरेजाची लायन दोनी एकूच जाल्या कशी दिसता. हेतुलें उदक तेतून वचपाचें तेतुलें उदक तेतून वचपाचें आनी त्याच लोकांनी पिवपाचें आनी वचपाचें आनी कितें मटेरियल बरें आसा ते रफ कामाक खंय तरी बरें तरी जाग्यार यूज करूंक जाय. ते मटेरियल आतां तुमी पळयलां हांवें इतल्या नेटान आपटलें पूण ताका कांय जालें ना कित्याक तें स्ट्रॉंग बरें तें मटेरियल तेजो वापर हे आतां व्हरून तेंच्यांनी खंय उडोवप हे पळय हे उडोवप खंय तें म्हाका सांग. हे खंय तरी व्हरतले आनी उडयतले आनी कितें करतले. अरे तेजो वापर सुद्दां खंय तरी फुटपाथाक गांवान बिवानच्या जाग्यार उदक तान हे जाल्लें आसा अशा जाग्यार तेजो वापर करूंक जाय न्हू आनी ताका वयल्यान पेंट मारूंक जाय. तें ना कितें आसा खावपाची संवय जाल्या कारणान पयसो कसो गैरवापर करपाचो हेच ह्या सरकाराचे हे आसा पळय खातें गव्हर्मेंटाचे तेंच्यांनी हेच केल्लें आसा. आनी म्हणूनच हे अशी अंधाधुंदी आनी 3 4 फावटी लोकां आतां पळय ट्राफीक सुद्दां पळय हे अशे कामा बद्दल हे अशे जर हे आसात हे अशे ट्राफीक जाम लोक सफर जातात कित्याक लोकांक कळटा पण वळना. लोकांकूय अशें आसा लोकांक कळटा पण लोकांक वळना. लोक असले जाल्ले आसा सद्या कितें करतलो. अशें कितें मोठे करप्शन कितें चल्लां अशें दिसता. अरे सांगलें न्हू तुका आजेचो बटवाचें काम चल्लां म्हणून आजेचो बटवाचेंच काम ना. एक काम 3 फावटी घेता हेचो अर्थ कितें बस कोण रिस्पॉन्सिबल म्हणजे सरकाराचे इंजिनियर आसा ते रिस्पॉन्सिबल जेचे कडेन खातें आसा तो रिस्पॉन्सिबल म्हाजे कडेन जर कसलें काम आसा तें काम बरें जालां काय ना जाल्यार तें पळोवपाचें काम कोणाचें बेश्टेच हांवें सायन मारपाची न्हू. आमी कॉन्सुलर आसलेली आमकां खबर आसा एक कॉन्ट्रॅक्टराक आमी काम दिल्या उपरांत तो कॉन्ट्रॅक्टरान काम बरें केलां काय ना वचून दिसाक एकदां तरी थंय पासय मारून कितले मानाय हाडल्या कितले कितें आसा तें पळयताले. अरे हेंचे आजेचे बटवे घेवपाक हेंच्या वांगडा सगळे जाण आसता हे काम पळोवपाक हेंचे कडेन ना कोणूच ना कित्याक पळयना. PWD खंय आसा जिसोडा खंय आसा म्युनिसिपालिटी खंय आसा नांव बदनाम कोणाचें हेंचे सगळ्यांचेच न्हू. परत आतां हे म्हणून आतां परत डबल हे करून म्युनिसिपालिटी परत करतलो कित्याक सारकें जावंक ना म्हणून म्हणजे परत म्युनिसिपालिटीचो फंड आसा तो काबार करतले म्हणजे 3 4 कडसून काम चल्लां अशें दिसता.